ए बीजेपी नाम का सोमले पेजर लायले कोणी आमका हेल्प करू ना काल पांच वर्ष एक दीस आम चेडे येऊ ना शेतांक हंगा एक दीस येऊ ना आमका कांयच दिवं ना तेणें हेल्प आमी हरशी तेंडे आमी अशें हे ना आमी तेंडे आमचो बापूय आजो पणज्यो हांगा रोयताले आनी आमी आजून पर्यंत हांव रोयता हातूंत म्हाका जालें आतां 70 वर्सां जायत येयलीं आजून पर्यंत हांव रोयता कोणीच आमकां हें हेल्प करूं ना हांगा फक्त आमकां हे पिल्पान आनी दाजी साळकरान आमकां हेल्प केला कित्याक जोत घालून दिला तेणें आमकां गेले पाडू तेणें कटींग मशीन करून दिला आनी हो कालूच बेश्टोच आपलें हें करतलो तें करतलो लोकांची प्रॉपर्टी हेका रायट ना शेतकारांचे करपाक तेन्ना आमी हेजेर ओपोस हाडटाले हे कालूसाचेर हेल्प कांय करना आमकां दाजीन केला हेल्प दाजीन आमकां ट्रॅक्टर बी हे करूंक दिला आनी पयले भात बी कापूंक दिल्ले तेणे आमकां आधार कसलो ना करूं आ आमी आता इतले हे करता म्हणल्यार आमकां आधार कसलो केन्नाच ना करूं आमी आमच्या दाजीन आमकां तरी मशीन घातले तेका देव बरें करूं इतले दाजीचे इतलेच आमकां ही सगळी फोटींग तेणेन अजूनय आमकां कांय दिवं ना कांय दिवन म्हणजे आतां इलेक्शन येयलें म्हूण तेणें पळय हेजेर दिला मॅनिफेस्टाचेर आनी तो सांगता की आपणान हे हेल्प केला ते हेल्प केला तेणेन अजूनय आमकां कांय हेल्प करूं ना पांच वर्सां जाली आतां आमकां दादीन मातसो ह्या वर्सा हेल्प केला ट्रॅक्टर घालून आमकां सगळ्याक नांगरून दिला कंप्लीट हे वटेचे ते वटेचे हे हेजेर दाखयले ते सगळे हेजेर दिले तितली फोट आनी ते हमार लोक हेल्प कुछ नाही किया हेल्प हमार लोक खाली गादी किया हां वो ट्रैक्टर भी लाया जोत भी मारा वो किया म्हणून कावलेस कुछ नाही किया फटींग सांगता वो हे बरयला पळय हे बरयला पळय शेतांचे पळय फोटो काढून बरयला पळय लोकांक दाखवूंक ये ते सगळे फटींग आसा हांगा सगळीं शेतकारी आसा हांव म्हाज्या तूं हेजेर सांगना मनांतल्या सांगना कोणाक केला जाल्यार हे आज आतां तूं मागीर विचारपाचो पूण आमकां पांच वर्सां जालीं तेणी आमकां एक सुद्दां कितें दिवंक ना जाणा आनी हे बरयला पळय ते लोकांक दाखोव आमकां शेतकऱ्यांक मदत केली म्हणून आज दाजीन आमकां खूब मदत केल्या आजून पर्यंत दाजी आमकां विचारता तुमकां कसलो प्रॉब्लम आसा म्हणून आमी ते उदकाचो दाखयला दाजीन सांगला पळोवया करता म्हणून सांगला पूण तेणी हे बरयला पळय ते सगळे फटींग आसा हांवें काल पळयलें आनी हांव येवन हांकां विचारलें तुमकां बाय कसले हें दिला तेणी काल्लो जावन प्रसन्न दिला ते